मारता मारता कितल्या वस्तूचे म्हूण दासती तुका, मोगाड इश्टांक आयज बायगेवंत मारताची परब, तिचो भाव लाजारस आनी भयण मारिया, जेजू तांचो इश्ट। जेजू जायते पावटी जेरुसालेम वेतालो तेन्ना भितीनेक थांबतालो, मारिया मारता हांगेर भितर सरतालो, कित्याक जेजू ती जेरुसालेमाची खेरीत लागशिली मामी, जेजूची खेरीत लागशिली इश्टां। जेजू जायते पावटी तांचे लागीं उलयतालो, तांच्या बरोबर वेट सारतालो। बेथेनीक जेजू जेन्ना बेट करूंक गेलो तेन्ना मारिया जेजूच्या पांयाशी बसलोली आसली, जाल्यार मारता घोराच्या राटींनी हारपीट जालोली, भितर वच भायर यो, हें तयार कर तें तयार कर, जेजूक चाव कर जेजूक जेवण कर। मारता आमकां किरीत भाशेन एक नमुनो, आमच्या घोराचो वावर जो आसा तातूंतल्यान आमचो भावार्थ वाडोवंक। जेन्ना लाजार सोंपता मारता म्हणटा, म्हजो भाव नव्यान जिवो जातलो म्हूण हांव जाणा। आनी एके भाशेन मारताच्या उच्चारलोल्या भावार्थाक लागून जेसू लाजाराक जिवंत करता। मारता म्हणटा, तूं देवाचो पूत, तूं संवसारांत येवचो आसलो तो अभिशिक्त म्हूण हांव सत मानता। शी मेक्स एन एक्ट ऑफ फेथ। हे पोरबे दिसा मारता लागीं आमी कितें शिकुया? पयले सुवातेर मारता वो जेनरस एन हार्ड वर्कींग। शी ऑलवेज लायक टू डू सम एक्टिविटी। ताणें जेजूक घरांत येवकार दिलो, बरें जेवण ती कुजनांत रांदूंक हारपीट जाताली, आपलो वावर मोगान करताली। तिची देख घेता आसतना आमच्या घरांत कडेन आमची आवय, आमची पोतीन, आमची भयण आनी जायते पावटी आमचे बापूय पासून घरांत वावुरतात, आमचो घराचो सांबाळ करतात। तांकां आमी ताळयो मारुया, उर्बा दिवया, उत्तेजन दितोली उतर तांकां आमी दिवया। दुसरे सुवातेर मारता बिलीव्ड एंड होप्ड। मारतान भावार्थ धरलो आनी बरवशान रावली। ही जेजूची आपल्या भावाक लाजारसाक जिवंत करतलो। आनी जेजू चार दिसां फोंडांत आसलोल्या लाजारसाक उठ, लाजार भायर यो आनी लाजार जिवंत जाता। असलो भावार्थ आनी उंचा मोलाचो भरवोसो आमच्या जिवितांत धरून देव पळयता, देव जाणा आनी देव दितलो। हें आमचे मुती धरून आमची पावलां आमी फुडें मारुया। तिसरे सुवातेर मारता आनी मारिया आमकां देख दितात आनी कसली एक्शन एंड कॉन्टेम्पलेशन। मारता आपल्या भाशेन घोराचे राटींनी ती हारपीट जालोली, घोराचो वावर करताली, मोगान करताली। मारिया जेजूच्या पांयाशी बसून आसली, जेजूचें उतर आयकून ताचे लागीं उलयताली। मारिया आनी मारता आमकां दाखयतात की आयज आमी जोण एकल्यान देवाचें उतर आयकून तशेंच आमच्या जिवितांत आमकां वावर दिला तो मोगान करूंक आनी आमच्या वावरांतल्यान देवाक लागीं सरून देवाची कृपा आमकां सगळ्यांक मागूया अशी